आमका नाका मेगा प्रोजेक्ट आमका नाका आमका नाका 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 आमका नाका मेगा प्रोजेक्ट आमका नाका आमका जाय आमचे गोय आमच्या आमका दिल्ली वाले को फेंक दो एक दो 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 दिल्ली वाले को फेंक दो आमका जाय आमका जाय आमचे गाव आमका जाय आमका जाय आमका जाय आमचे गाव आमका जाय आमका नाका आमका नाका दिल्ली वाले आमका नाका आमका नाका आमका नाका मेगा प्रोजेक्ट आमका नाका आमका नाका आमका नाका मेगा प्रोजेक्ट आमका नाका आमका नाका आमका नाका मेगा प्रोजेक्ट आमका नाका आमका नाका आमका नाका दिल्ली वाले आमका नाका विलेज माझे 2 लाईनी मागच्या 2 लाईनी अशी माशी आम्ही शिस्त आम्हाला प्लीज 2 लाईनी एक लाईनी लावची सोपली प्लीज एक दो कोणाकूच आम्ही चान्स दिवचा नाही लोपाक मात्र राव म्हणतो माशेराव विलेज आज तुम्ही कॅन्डल लाईट प्रोटेस्ट काढला त्याची मागची हे सांगता होय आयज आमी एक कॅन्डल लायट प्रोटेस्ट काडलो मातशें सगळ्यांनी तो प्लीज म्हणजे 2 लाईनी साडी पळयता आसतलें हांगा सायडीच्यान आनी वयरसून आमी देंवता आसतना कितलेशे प्रोजेक्ट जे आसा ह्या बांबोलीम गांवांत जायत आसा हो एक मेजर प्रोजेक्ट आसा हो एक व्हडलो प्रोजेक्ट आसा हो मोर दॅन 39,000 स्क्वेअर मिटर बिल्ट अप एरिया येदो व्हडलो प्रोजेक्ट आसा हाजी सायड इन्स्पेक्शन जे आसा ते आमी हांगा येवन केल्लें आसा डिपार्टमेंट एनवायरमेंट डिपार्टमेंटान तांकां अजून पर्यंत एनवायरमेंट क्लियरन्स दिल्लें ना कित्याक हांगा एक्विफायर जे आसा उदकाच्यो झरी आसा त्यो झरी सारक्यो चॉकअप केल्ले आसा तांच्यानी बंद केल्ले आसा आनी उदक हांगा कंटिन्युअसली देंवता तशेंच जें उदक आसा तें काडून फ्लॅश आउट करता भायर मारता जनरेटर घातलेले आसा आनी जें काम आसा आतां तुमी पळयता आसतना हांगा भायर ट्रक आसा हांगा एक ट्रक आसा थंय एक ट्रक आसा काम हें कंटिन्युअसली हांगा चालू आसा 24/7 आतां एखादो प्रोटेस्ट चालू आसा म्हणून हें काम बंद ना आनी हेका जो डिपार्टमेंट एनवायरमेंट डिपार्टमेंट आसा त्या डिपार्टमेंटाचे एजेंडा नंबर 1 तेंच्यांनी क्लियर कट सांगला की हें काम जें आसा तें बंद करपाक जाय जे इन्स्पेक्शन रिपोर्ट आसा सगळे 2दा तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन केलें 2दाय हांगा काम कंटिन्युअस चालू आसलें ह्या प्रोजेक्टाक जो प्रोजेक्ट जो आसा तो वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट्स एंड एंटरटेनमेंट प्रायवेट लिमिटेड कंपनीचो हो प्रोजेक्ट आसा ह्या प्रोजेक्टाक ह्यो सरकार जावं विश्वजीत राणे जो TCP मिनिस्टर आसा हेणे हेका कशी परवानगी दिली सान आंद्रे मतदारसंघात आणि कुर्का बांबोलीम विलेज पंचायतीन हेका कशी परवानगी दिली ह्या विश्वजीत राणेन जेन्ना तुम्ही म्हणटा की FAR जो आसा तो 80 FAR ह्या विलेज ज्युरिडिक्शनान आसा आणि हांगाच एक स्पेशल अप्रुवल ह्याच प्रोजेक्टाक दिला 299 FARचे परमिशन ह्या प्रोजेक्टाक एकूच प्रोजेक्टाक कोणाचो प्रोजेक्ट तुमकां दिल्लीकार व्हडले काय गोंयकार व्हडले हांगा ह्या एक क्लियरन्स घेता जाल्यार पब्लीक हियरींग जावपाक जाय आसलें लोकांक आपोवपाक जाय आसलें लोकांचे कन्सर्न घेवपाक जाय आसलें आयज हांगा कितलेशे आमचे गांवचे लोक आसा जेंच्या उलोवन पासून घेवंक ना आनी हांगा येयले जाल्यार धमकेता म्हटल्यार कितें समजल्या आनी हो विश्वजीत राणे हो जिवाक आपूण व्हडलो समजता ताका दिसता कितें आपूण कितेंय करपाक शकता आयज तो राजा दिसता ताका तूं TCP मिनिस्टर आसतलो तूं राजा न्हू गोंयचो हांगा डेमोक्रेसी आसा हांगा डेमोक्रेसीन आमी चलता आनी आमकां डेमोक्रेटीक रायट आसा हांगा डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर येवपाक भियाता कित्याक भियाता हे कोण हे दिल्लीकार कोण हे हांगा येवन आमकां दादागिरी दाखयता गोंयान येता आनी आमकां शाणपणां दाखयता हे कोण हांगा TCP डिपार्टमेंटाचो ऑफिसर फाट करून सगळे प्रेस भावल्ले आमचे तांकां फेस करपाक जावना इनलिगलिटी इतले प्रमाणान चल्ला हे टोटल करप्ट आसा जेन्ना आमी TCP डिपार्टमेंटान गेले हे विचारपाक लागून की रिपोर्ट कितें आसा रिपोर्ट कितें तुमी दिया आमकां रिपोर्ट अजून पर्यंत आमकां रिपोर्ट मेळूंक ना TCP कडे मेजरिंग टेप पासून मेजर करून तेंच्यांनी रोड फक्त मेजर केला आणि रोडान पासून इनलिगलिटी आसा हो रोड पासून तांकां लागना म्हटल्यार रोड जो आसा तो 5 to 6 मीटर आसा आणि तेंच्यांनी प्रपोज रोड 15 to 25 मिटराचो मागला म्हटल्यार तुम्ही चिता आयज सायडीची घरां आसा आनी लोकलांचो बिझनस आसा तांकां ऑलरेडी हे सायडीन शिफ्ट केल्या जेन्ना ग्रँड हायत हॉटेल येयल्ले तेन्ना ह्या सगळ्या लोकांक हांगा शिफ्ट केले आनी आतां परत तेंच्या पोटाचेर आड येवपाचें आसा
प्रत्येक गांवांनी आयज अशेंच चालू आसा की इनलिगलिटी ही वाडलेली आसा आनी प्रपोज रोडाच्या नांवान असली व्हडली व्हडली इनलिगल स्ट्रक्चर जे आसा हे मेगा स्ट्रक्चर जे आसा हे दीत आसा. हो आयज आमचो बांबोलीम गांवूच न्हू गोंयच्या कितलेशे गांवांचे ऑलरेडी हेंच्यांनी परमिशन ग्रांट केल्ली आसा प्रपोज रोडाच्या नांवान. आनी इतली एनवायरमेंटल डॅमेज एनवायरमेंटल हामी जी आसा हो सरकाराक मात्तूय पडलेलो ना. एवरी टायम आमकां तावो मोठो करून उलोवचें पडटा आनी मागीर हे कितें म्हणटा की आमी रस्त्यार येवन बोवाळ मारता. अरे करतले तर कितें गोंयकारांनी करपाचें कितें खंय वचपाचें. जेन्ना तुमी ज्या डिपार्टमेंटान आमकां अधिकार दिला त्या डिपार्टमेंटान वचून कंप्लेन घालपाची. ज्यो कंप्लेनी घातल्यो कंप्लेनी घालून पासून तेजो रिवोट येयना तेजी कंप्लेनीचो रिपोर्ट येयना कांय येयना. म्हटल्यार तुम्ही जाय ते करा मनमानी करा आनी ते ऑफिसर पासून इतल्या लेवलाचेर पावल्ले आसा की बाबा ते एक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हाक पासून हे रिप्लाय दिवपाक रेडी ना. ते आसता फकाणां करता आमी करतले हे करतले ते करतले. केन्ना जेन्ना हे सगळे काबार जातले रात दीस आमी कंटिन्युअसली फॉलोअप करता. रात दीस हांगा कॉन्क्रीट वर्क चालू आसा. रात दीस हे ट्रक हे दोनूय ट्रक चालू आसा. आयज सकाळी 2:00 पासून हांव येयला तेन्ना हांगा सिमिटाचे ट्रक भरून भरून हाडटा. कोण जबाबदार आसा. टीसीपी कित्याक न्हिदल्या हांगा कलेक्टर कित्याक न्हिदला हांगा फ्लायिंग स्क्वॉड कित्याक न्हिदल्या. फ्लायिंग स्क्वॉडाचे नंबर आउट केला कित्याक लावन केला नंबर आउट पिशान काडपाक. हो बीजेपी सरकार पिशान काडपाक केला. हो बीजेपी सरकार जो आसा हो एक नंबरचो 14 सरकार जाल्लो आसा. हो करप्ट सरकार जाल्लो आसा आनी हेंचे जे भितूर जे गव्हर्मेंट ऑफिसर बसले हे टोटल करप्ट. हे मिनिस्टराच्या पदान ऑफिसरूय करप्ट जाल्ले आसा. तांकां व्हॅल्यू ना ह्या जमनीचो ह्या गोंयचो व्हॅल्यू ना. तांकां फक्त व्हॅल्यू पयशांचो आसा. हांव एलिगेशन घालता ह्या बीजेपी सरकाराच्या विश्वजीत राणेचेर. हो वन ऑफ द मोस्ट करप्ट मिनिस्टर आसा. ज्या मिनिस्टरान गोंय विकपाक काडलेलें आसा होलसेल रेटीन. कोणाक काडला एक दिल्लीकारांक. ह्या दिल्लीकारांक विकपाक काडला आनी ताका दिसता कितें बाकीचे सगळे ओगी रावले म्हणून आमी ओगी रावतले. याद दर तुका 70 जसो नाचयल्लो पळय तशें आमी गोंय भरान नाचयतले. तूं गोंय काबार करपाक उठला आमी तुका काबार करपाक उठतले. याद दर तू कितली देवस्पणां कर तू तुका कितें जाय तितलें कर. आमी देवाक घेवन येतले देव आमच्या वांगडा आसा. कित्याक आमी सत्याच्या मार्गान आसा. आमी कोणाची फोटींग बळां करूं ना. आमी कोणाक फोटोन नागोवन खावंक ना. आमकां तू कितलोय हॅरेस कर कितलोय ट्राय कर. मागीर एक सांगूंक सोदता तूं आनी जो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत दोगूय मेळोन गोंय सोंपोवपाक उठल्या हे आमी कशेंच जावपाक दिवपाचें ना. तुमी ते सायडीन ग्रँड येताच्या फाटल्यान जे कन्स्ट्रक्शन ऑफ रिटेनिंग वॉल कॉन्क्रीट स्ट्रक्चर कोण येना. अरे फ्लायिंग स्क्वॉडाचे नंबर कित्याक म्हणून गेले आउट. कित्याक कसले नेम्स हेका नाटकां करता. तो मोदी सरकार हे तो मुमकीन हे डबल इंजिन सरकार. कसले इंजिन. हे इंजिन फेल जाला. हे इंजिन विका खंय घाला घाणाक. इंजिन न्हय घालपाची गरज आसा. हे इंजिनान काबार केले गोंय आनी आतां तुमी आमचे जो बांबोलीम विलेज आसा ती काबार करपाक उठल्या. ह्या प्रोजेक्टाक इनलिगल वॉटर कनेक्शन दिला. भितूर आमी पळयला पायप जे आसा ते सकयल देवला. अरे बाबा गरीब लोकांक हांगा कनेक्शन दितले ना ताका शिवड करता आनी हेजे जावचे पयलीं ताका कनेक्शन आनी ताका तुम्ही पळयता भितूर आख्खें उदक भरता. स्प्रिंगी आयज कुर्का बांबोलीम विलेज पंचायत आसा ती वन ऑफ द हायस्ट स्प्रिंग्स 15 स्प्रिंगी आसा आनी ह्यो स्प्रिंगी बसून तुमी कॅप्चर केल्या. हांगातले एंटायर सराउंडींग जे आसा हे सराउंडींग एक इको सेन्सिटीव एरिया आनी ही इको सेन्सिटीव नो डेव्हलपमेंट वयर तुम्ही पळया नो डेव्हलपमेंट लोपार पासून ह्या विश्वजीत राणान तांकां परमिशन दिला. कितें म्हणून दिता परमिशन. आमी बोर्डाक ग्रांट करता. आमी टीसीपी बोर्डाक ग्रांट करता आनी थंय पास करता. अरे हे कशें जावपाक शकता. हो बीजेपी सरकार हांव सगळ्या गोंयकारांक उलो मारता. आयज खंयचो पक्ष म्हणून पळोवपाक जायना. आमी आमचें गोंय म्हणून पळोवपाक जाय. गोंयकार म्हणून पळोवपाक जाय आनी ही माती म्हणून पळोवपाक जाय. समज आमी हे पळयलें नाल्यार ते गोंय उरतले. सगळे अशें करता नाटकान तांकां जाय तशें हें करता. आमचो करून. अरे आमच्यांनी आयज सोंपयले. ह्या विश्वजीत राणान ह्या प्रमोद सावंतान हे गोंय सोंपयले आनी गोंयकारांक सोंपयले. गोंयकारांक हांगा जगपाक दिना तुमी. अरे कितें धंदो करता आयज नुस्त्याक पासून येतलो नुस्तें पासून धरपाक दिना. थंय कन्स्ट्रक्शन करतात. सगळे कडेन कन्स्ट्रक्शन करता. जेंकां शिफ्ट केले तेंची पासून घरां आयज डेंजरान आसा. म्हटल्यार अशी परिस्थिती ह्या बीजेपी सरकारान हाडलेली आसा आनी तेकाच लागून आयज हो प्रोटेस्ट आसा. तुमी मुद्दम पळया आतां तेंच्यांनी बंद केला मात काल राती पासून हें काम चालू आसलें. अरे सरकार खंय न्हिदला गेलो सरकार उडलो. बीजेपी खंय आसा. हरशीं तुमी विधानसभेन व्हडले उलयता. आतां उलया मरे कित्याक लागून तुमचो सरकार फेल जाल्लो आसा. आयज हे सगळे लोक येयल्या पळय हे फक्त एक उल्यार येयल्या आनी अशे लोक हांव तुमकां परत एकदां सांगता अशे लोक आमी विधानसभेन व्हरपाक रेडी आसा. हेज्याकून चड लोक येतले. आयज पक्ष सगळे सोडून आमी हांगा फुडें सरपाची गरज आसा. नाजाल्यार आमचें गोंय हें सोंपयतले. आमचे कुर्का बांबोलीम विलेज पंचायतीचेर तुमी दोळे धरला आनी आनीक सांगता ही पंचायत कुर्का बांबोलीम पंचायत हांगासले पंच हे न्हिदल्या. तांकां दिश्टी पडना हे कितें चल्लां तें. तुमी अप्रुवला सायन मारता ती
अरे तुमकां जेन्ना रिपोर्ट येता DCPचो तुमी ते अप्रुवलाक हांगा पळोवपाचें आसता. मात एकटो बसून कुरका बांबोली पंचायतीचे जे हे आसा रुलींग पंच आसा जावं सरपंच आसा एकटो बसून येवपाक रेडी ना. तो सेक्रेटरी दितला. सेक्रेटरी जो गव्हर्नमेंट सर्वंट आसा हो सेक्रेटरीक पडलेले ना. कोणाचे गुस्तार उठता? मोविन गुदिनो गुस्तार उठता. त्या मोविन गुदिनो गुस्तार हो बिंदास आसा. अरे तेका एक्सटेन्शन एक्सटेन्शन हांगा अशें चल्लां. जे गव्हर्नमेंट सर्वंट जे इनलिगलिटीक प्रमोट करता तांकां एक्सटेन्शनां मेळटा आनी जे बरे गव्हर्नमेंट सर्वंट आसा तांकां कॅन्सील तांकां भायर मारता. म्हटल्यार ही तानाशाही ही दादागिरी ह्या बीजेपी सरकाराची आसा आनी आमी हेजो निशेध करता आनी हेजो पूर्णपणे आमी खात्री करतले की हे प्रोजेक्ट बंद पडपाक जाय. आमी गोंयकारांक रस्त्यार आनी तुमी समज दिसता तुमकां दिसता की आमी ओगी रावतले कित्याक प्रत्येक टायम तुमी आमचो पेशंट टेस्ट करूं नाका. एवरी नाव एंड देन आमी पेशंट टेस्ट करता. तुमी सदांच हेजे पयलूय कितलेशे अशे जाले इश्यूज आनी तुमी अशेंच केला आनी मागीर आमी जेन्ना भायर सरले तेन्ना तुमी बंद करता. याद कर विश्वजीत राणे, याद कर तो दीस जेन्ना तुवें 70 IIT प्रोजेक्ट हाडपाचो प्रयास केल्लो आनी याद कर तो रडलो आनी माफी मागली आनी तशीच तुजी परिस्थिती आमी हांगा हाडटले. ही याद कर. तुका हांवें सांगलेलें की बाबा आमच्या सानंद्रेन तुवें दोळे दाखोवप हें करपाचें ना आनी इनलिगल हे प्रोजेक्ट मेगा प्रोजेक्टाक तुवें सपोर्ट करचो न्हू. आनी आतां तुवें जे सपोर्ट केला आनी तूं बिंदासपणे तांकां अप्रुवल दिता. तुजेय दीस येतले, तुजेय दीस भरतले आनी तूं कसो पडटलो आनी तूं कसो जाग्यार पडटलो आनी कशी तुका परत माफी मागची पडटली हे देवूच तुका दाखोवन दितलो. आनी आमी प्रत्येक आमच्या भामोयकारांक आमी उलो मारता. आमी देवी सरस्वतीक उलो मारता, देवी सातेरीक उलो मारता, गणपतीक उलो मारता की ह्या जे डिस्ट्रॉयर आसा हे आमचे गांव काबार करपाक उठलेले आसा. हांगासले राखणदार जितले आसा जे लोक आयज मान्यताय करता आनी ते फुडें वयता त्या सगळे देवांक हांव उलो मारता की हांकां सोपय. हांव ओपनली हें करता हांकां सोपय. जे हेंच्यांनी हे करप्शन करून आनी हे आमचे गोंय काबार करपाक उठलेले आसा. आमचो भामोय गांव हो एक पवित्रसो गांव आसा. हो तुमी काबार करपाक उठलेले आसा. हेंकां सोपय. हेंकां दवरूं नाका. हेंकांय कळपाक जाय की आजून पर्यंत देव चितो आसा, देव आसा म्हणून देव तुमकां दोडो शिकोवता. ह्या देवाच्या वयर समजता. ती आरती केली म्हणून कांय जायना. पवित्र जे काळजान आरती करता तीच आरती मान जाता आनी अशी करप्शन करून अशे चोऱ्यो करून आमचे गांव नश्ट करून ह्यो आरती केली म्हणून त्यो आरत्यो मेळपाच्यो ना. हें याद धरा. आरत्यो करता ना पवित्र काळजान आरती करा, पवित्र मनान आरती करा आनी गोंय राखतले म्हणून आरती करा. अशें करूं नाका. असे कितले प्रोजेक्ट आसा? अशे खुबशे प्रोजेक्ट येता. आयज कुरकांनी आमी पळयला, कुरकांनी ओपोज घातला. मात हांगा जे आसा ते मेगा प्रोजेक्ट आसा. हो सगळ्यांकून व्हडलो प्रोजेक्ट हे सायडीन फूल एरियेन. कित्याक हेका FAR जी आसा ती 299 FAR आसा. इतली FAR सादेपणी विलेजीन खंयच दिना. हे कशें करूं सोदता म्हाका आयज अशें तरी दिसता की हे हो मेट्रो सिटी करपाक सोदता. गोंय मेट्रो आतां तुमी पळयता तिसवाडीन चडश्यो विलेजी हेंच्यान सोंपयल्यो. जावं ते तालिगांव कॉन्स्टिट्युन्सी आसूं, ती सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युन्सी, कुमारजुव्या कॉन्स्टिट्युन्सी आसूं, चडश्यो कॉन्स्टिट्युन्सी सोंपयल्या आनी आयज तेंच्यान दोळो दवरला तो म्हणजे सानांद्रे कॉन्स्टिट्युन्सी. पणजे तरी पयलूच काबार जाली. पण हांव एक सांगपाक सोदता, सानांद्रे कॉन्स्टिट्युन्सीचेर दोळो दवरूं नाका. तुमकां आमी काबार करतले. तुमी सोंपतले. तुमचो सरकार सोंपतलो. एक याद धरा, तो विरोध सानांद्रेच्यान वयतलो. हे हार्ट ऑफ द हे आसा गोवा आसा. हो हार्ट ऑफ द गोंयच्यान जो विरोध वयतलो पळय हो काना कोपरान गोंयच्या प्रत्येक गांवांनी वयतलो आनी तो विरोध वयतलो तेन्ना तुमकां सामावपाक जावची ना. तुमी आयज उठता तुमी आयज उठता फक्त पयशांच्या जोराचेर. तुमकां आनी कांय ना. हांगा पळय एकट्याक कोणाक 1 रुपया दिवना. तुमकां समज हाडपाक जाय ना लोकांक पयशे दिवन तुमी हाडटा. 1000, 2000, 3000, 5000, 10000 दिता. आमकां पयशे दिवपाची गरज ना. हांगा लोक जितले येयल्या ते काळजांतल्यान येयल्या. हे गोंय उरपाक जाय. ही गोंयची माय उरपाक जाय. ही आवय आमची उरपाक जाय. तुमी म्हादय गांवय म्हणटा, ही म्हादय तुमी काबार केली. ती म्हादय ते विकली आनी आयज तुमी गोंयच्या जमनी ज्यो आसा त्यो प्रत्येक जमनी विकपाक सोडल्या. सो हे लोक जितले हांगा येयल्या गोंयकार ते गोंयकार मायच्या मोगाक लागून येयल्या, आवयच्या मोगाक लागून येयल्या आनी हे गोंय राखपाक लागून येयल्या. ये प्रोजेक्ट फर्स्ट ऑफ ऑल एक रेसिडेन्शियल एका सणात आहा. अजून कन्वर्जन जावं ना तरी परमिशन कशी दिली पळय हेंच तुमकां सांगता की परमिशन ताका सारकी ना. ताका आमी सगळे डिपार्टमेंटान जेन्ना घातले WRT डिपार्टमेंटान वचून इन्स्पेक्शन करून ताचो रिपोर्ट दिलो की तेंच्यांनी जे हें आसा ते इनलिगल केल्लें आसता म्हणून. आनी इतले आसून बसून तेंचोच सरकार तेंचेच डिपार्टमेंट, BJPचेच डिपार्टमेंट, हे दुसरे डिपार्टमेंट न्हू, दुसरे सरकारचे डिपार्टमेंट न्हू, तुमचेच डिपार्टमेंट आनी तुमच्याच डिपार्टमेंटान हे आसून बसून हे सगळे चालू आसा. पंचायतूय तुमची कुरका बांबोली विलेज पंचायत जी आसा ही रूल्ड बाय BJP. हे थंय वयता आनी पट्टे घालता BJPचे. आतां खंय गेले रे तो सिल्वेरा वयता आनी तांकां पट्टे घालतालो पळय खंय गेलो? यो मरे आतां ऑन ग्राउंड यो मरे. खंय गेला तूं सिल्वेरा? तुमकां गांवचे पडलेले ना. तुमकां तुमची पेटी कशी भरतले पळय ते पडला.
आणि त्यो पेटयो भरपाक लागून तुम्ही घरात सुच्चागत न्हिदल्या आणि हांकां तुमच्या पंचांक तुम्ही हे सांगता आणि थोडे हांवें आनी एक सांगता थोडे पंच अशें उलोवन दाखयता हे काय जावपाचें ना. अरे बाबा पुता तुम्ही जेन्ना 2022 इलेक्शनाक पासून तुम्ही अशें व्हडली व्हडली गजाली करताले पळय तेन्ना तुमकां कळ्ळें आसा कितें जालां आनी कितें जावना तें. आणि तुम्ही अशें आतां परत म्हणनाका काय जावपाचें ना. तो विश्वय राण्याक खबर आसा कितें जावपाचें आतां आनी कितें ना तें. आनी तुमकां दिसता कितें आमी सगळे सुशेगाद कितें घेतला पळय तें घेवन सुशेगाद रावतले म्हणून. ना, तुमकां देव आसा, आमी कोण न्हू. देव तुमचो डिसिजन घेतलो कित्याक एक न्हू तुम्ही आख्खो गांवांचे गांव सोंपयता. आनी ही देवभूमी जेन्ना हे सगळे उलयता पळय देवभूमी ही खरी देवभूमी. आनी हे देवभूमीर तुमकां कशें जो हे मेळटलो तुमकां कशें धोडो मेळटलो पळय हो तुमकां कळटलो टायमार. कॉलिंग ऑन द बीच आमका जाय आमका जाय आमका जाय आमका जाय आमका नका आमका नका आमका नका आमका नका मेगा प्रोजेक्ट आमका नका आमका नका आमका नका मेगा प्रोजेक्ट आमका नका आमका नका आमका नका मेगा प्रोजेक्ट आमका नका आमका जाय आमका जाय आमचे गोय आमका जाय आमचे गोय आमका जाय आमचे गोय सगळ्यात मातशें शिस्त सांबाळया प्लीज 2 लायनीन घेवचे देव बरें करूं. लायनीन राव लायन घे लायनीन राव परत एकदा सांगता प्लीज दोनूच लायनी करच्यो. मातशी शिस्त सांबाळया प्लीज. कोणाक आमी त्रास करचे न्हू. दोनूच लायनी करच्यो. उपकार मागता दोनूच लायनी करच्यो सगळ्यांनी प्लीज. मातशें समजून घेवचें. दोनूच लायनी करच्यो प्लीज. तेंचे भुरगे आयज हांगा जमा जाल्या. तशेंच थोडे सिनियर सिटीजनू हांगा आसा. हे आमचे गोंय राखपा खातीर जमा जाल्ले आसा. आनी आयज जे तेंचे हे जे प्रोटेस्ट चालू आसा हो एक क्रांतीचो सुरवात जाल्ली आसा. हो कॅन्डल आसा पळय हो कॅन्डल आसा पळय हो सुरवात आसा. सुरवात ह्या कॅन्डलाची लोकडीच मशाल जातली आणि मशाल जाल्या उपरांत जी क्रांती येतली ती क्रांती ह्या चोर पॉलिटिशनाक कंट्रोल करपाक जावची ना. आयज हे जे डिस्ट्रक्शन जाता आयज हे जे गोंयान घडटा हे एक प्रकारचो गोंयच्या युथांक सोंपोवपाचो प्रयत्न आसा. आनी खंय तरी भुरगे गोंय राखोंक सोदता. सो म्हाजो सपोर्ट सदांच तेंच्या वांगडा आसतलो. तेंच्याच वांगडा न्हू तर गोंया राखपाक जे बी फुडें सरतले तेंच्या सगळ्या बरोबर म्हाजो सपोर्ट आसतलो. तुमी पळयलां हांवें सगळ्या एज्युकेशनाक हांवें पार्ट घेतलो आहा. पण हांव मिक्सअप जायना कोणा वांगडा. म्हजें काम सपोर्ट दिवपाचें. म्हजें काम जर कितें बरें आसा तें करून दाखोवपाचें वीच आय एम डुईंग. थँक्यू. या